बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नामी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचे एकवट तुमचे सगळे आसूं. आमच्या पुर्वजांनी बागयोन सवा सांगाता वावराचो समुदाय घडलो. आमी तशेंच करुया. मोगाल बाबा भयणीनो, नोवेनाचो 6वो दीस समारंभ आयज सकाळीं आमच्या घरासून आमी वांटून घेवया. हो आयचो विशय आमकां सगळ्या कालवेकारांक लागता. आमच्या पुर्वजांनी बागयोन सवा सांगाता वावराचो समुदाय घडलो. आमी तशेंच करुया. आमी वावराचेर नदर घालीत जाल्यार दिसपट्टी आमकां देवान दिल्ले वावराड्याचें आपोवणें जिवोवप पवित्र आत्मो आमकां चलयत आसा. वावर करता तेन्ना देवाच्या रचणीक वावरान आमी भागीदारां जाता. सकाळीं उठून कुजनाक साफ सफाई सूत शिवण हें जावतें वावराचें जिवीत जालां. थोडीं आपलें घर सोडून शेतां भाटांनी, कारखान्यांनी, शाळांनी आनी हॉस्पिटलांनी तशेंच कचेरींनी आनी वेगवेगळीं वाहनां चलोवन पयलो करून आदार करतलो वावर करता. तर आयज सगळे आमच्या वावराचेर बागयोन सभाचे मजतीक देवाचो सुभाग आशिर्वाद मागुया. आनी आयज नवें समारंभतले सान पेद्रू समुदायांतल्या प्रत्येक फामिलीचे, परदेसांत रावतल्या फामिलींचे आनी आमा समेस्तांचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते बरी वांटून घेवचे खातीर आमी आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी चड बदलेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडान चालून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून मागीर सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर बदलेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासल्याच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळा बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जे तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक आमकां फावो कर. आनी ह्या मोतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीप करून दवर. आमी मागता आमच्या सगळे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासनाच्या सासनाक. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचो. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती दोन दुतां त्रास दिवंक आनी फातरावन मारूंक तयारी केली. दोन दुतां हे गोमतोस ते लिकावनेच्या लिस्ट्रा आनी देर्बे नोकरांनी पळून गेले आनी थंय आनी भोंवतणच्या गांवांनी
ताणें शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्ट्राक एक आपांगूळ मनीस आसलो. तो चलमाक थोटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावन ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केलें तें लोकांचे उत्पोचीन पळयना फुडें लिकावणेच्या भाशेन ताणें व्हडल्यान म्हणलें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मदें देंवला. बार्नाबासाक ताणें जेवस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हेर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या जेवसाच्या मंदिराची यादनिकान हार घालून न्हेटयल्ले पाडे दारवट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो येवन भेटोवंक सोदतालो. हें आयकून बार्नाबास आनी पावलू दोन दुतांनी आनी आपली आंगोस्त्रां पिसली आनी लोकांशी धांवून बसून ताणें व्हडल्यान म्हणलें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचेच भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. हे कुड्ड्या देवाक पाट करून स्वर्ग आनी संवसार आनी सोमदीर आनी तांचे भितर आसा तितलेंय रोसलां त्याशिवाय देवाशी परतून येयात. आदल्या पिळग्यांनी आपआपली वाट धरून सगळ्या विदेशांत ताणीं निर्मिल्ली. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गवाय दिनासतना तो रावूंक ना. स्वर्गार थांब तो पावस काडटा, खाला प्रमाणें फळां उठोवन वता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता. इतलेंय सांगून आपणाक येवन करिनासतना लोकांक आडोवन तांकां खूब आवड जालें. देवाचें उतरें, आमचो सभाग आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुजेच नांवाक जोडून घे महिमा. सगळीं म्हणया, आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुजेच नांवाक जोडून घे महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुजेच नांवाक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विश्वासीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनभावार्थ्यांनी कित्याक म्हणचें? सवा आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता, पूण ताच्यो मुर्ती रुप्या भांगराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. सवा आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. स्वर्ग आनी पृथ्वीच्यो रोशनाक सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालून. स्वर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण पृथ्वी मनशाक ताणें ताचेच देणें. सवा आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगोर तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. उद्गार. Sole, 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 sole.
पवित्रत्व तुमकां सगळ्यांक शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळं तुमच्या मनान हाडटलो. Solves fora Zoe, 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 solves fora Zoe. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. जुबाबा परपणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हज्यो आज्ञाय घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो आनी हांव ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियत न्हय पूण दुसरो ताका म्हणलें, सायबा तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो न्हय पूण आमकां दितलो. हें अशें कितें? जेजून ताका परतिपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या आनी ताजें सगळें ठिकाण करतलो. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर सांबाळिना आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्या पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनान हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हज्या मोगाल भाव भयणांनो, आयज नोवेनाचो 6वो दीस आनी आयचो विशय आमकां फावो जाता तो जालो आसा वाव. आमी पळयता उत्पत्तीच्या पुस्तकांत देवान हो संवसार घडलो आनी शेतयांत ताणें मनशाक रचली आनी हो संवसार रचतकच मनशाच्या हातांत ताणें दिलो. हो संवसार देवान रचून आमच्या हातीन दिलेलो आसा तो सांबाळून बरे भाशेन ह्या संवसारांत रावन ताणें आमकां आपली आज्ञाय आमच्या जिवितांत आनी आमच्या काळजांत ताणें आमकां दिलेली आसा. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजूनय फकत आपल्या शिसांकूच म्हणटा पूण आमकां सगळ्यांक जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजी आज्ञाय पाळटलो. तर देवान हो संवसार रचून आमकां आज्ञा दिल्या ह्या संवसारांत बरे भाशेन रावूं आनी जिवूं. तर जर तर आमी आमच्या जिवितांत ह्या संवसाराक बरे भाशेन रावतात आनी जियेतात जाल्यार आमी देवाची आपुरबायची भुरगीं कशी आमकां हो संवसार वळखतलो. जर तर आमी ह्या संवसारांत बरे भाशेन जियेना वा बरे भाशेन रावना जाल्यार आमकां संवसार हो देव आपली भुरगीं कसो वळखचो ना. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, भाग्यवान फ्रांसीस डिसेज आपल्या पुस्तकांत सांगता की जण एकल्याक देवान ह्या संवसारांत एक भाग्यवंत जावन आपयला. जायते फावटी आमी चिंतता भाग्यवंताचें जिवीत फकत बिस्त सायबाचें, बाब सायबाचें वा पाद्रीचें वा माद्रीचें. फकत आमकांच देवान भाग्यवंत जिवीत जिवंक आपयलें. पूण भाग्यवंत सांव फ्रांसीस डिसेज सांगता की सगळ्यांक जण एकल्याक देवान एक भाग्यवंत जिवीत जिवंक आपयला. आनी अशे भाशेन आमी ह्या संवसारांत एक भाग्यवंतचें जिवीत जिव येता. तर भाग्यवंत सांव फ्रांसीस आमकां सांगता की कसलें काम आमकां फावो जालां. जण एकलो सगळींच कामां करून ह्या संवसारांत ना पूण जण एकल्याक एक खेरीत काम दिलेलें आसा. कोण टिचर आसा, कोण ऑफिसांत काम करता, कोण शेतांत काम करता वो दुसरे भाशेचीं कामां करता. तर सांव फ्रांसीस आमकां सांगता की कसलें काम जें आमी करता तें आमी बरे भाशेन करूंक जाय. आमी अशे भाशेन करूंक जाय की देवान जेन्ना हो संवसार रचलो ताणें बरो हो संवसार रचलो. तर तेच भाशेन कसलोय आमी वावर करता आसतना आमी हो वावर बरे भाशेन
मोगान आनी खालतेकाय करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ह्या संवसारात जो वावर आमकां दिला बरे भाशेन करता आसतना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी ह्या संवसारात जियेत आसतना जर आमी आमचो वावर करीत जाल्यार आमी भाग्यवान जातले. भाग्यवान सेबास्टियानाच्या जिवितान आमी पळयतात ताणें आपल्या जिवितान एक सिपाईचो वावर करून तो फुडें सरलो. पूण तो एक बरो सिपाई आसलो. संवसाराचे नदरेन तो एक बरो सिपाई जावंक ना, कित्याक ताणें संवसार सांगता ते प्रमाणे आपलें जिवीत जिवंक ना. पूण तो देवाचे नदरेन एक बरें जिवीत जियेलो. देवाचे नदरेन तो एक बरो सिपाई जालो, कित्याक ताणें आपल्या सिपाईच्या वावरा वरवीं ताणें क्रिस्ती बाबा भयणां तांच्या भावार्थाक बोड आनी एक फावो केली. तर ताकाच लागून देवान ताका खालतेकाय जियेत आसतना ताका वयर उबारलो आनी आमच्या दोळे मुखार ताजी देख दिवन आमकां तो आयज सांगीत आसा की ह्या संवसारांत जियेत आसतना जो वावर आमी आमच्या जिवितांत करता आसतना तो आमी बरे भाशेन आनी खालतेकाय आनी मोगान करूंक जाय. तर ह्या दिसा बलिदानार वांटो घेता आसतना देवाचो आदार आनी देवाचें बळ मागुया. जो वावर आमी आमच्या जिवितांत करता तो बरे भाशेन मोगान आनी खालतेकाय करूं आनी देवाक आमच्या वावरा वरवीं परगटून देवाचो आदार एकामेकाक आमी दिसा बलिदानान मागुया. आमी सगळीं उबी रावन आमची मागणी देवा मुखार आमी विटोवया. पयलो पापसाहेब भाग्यवान पेद्रू एक वावराडी आसलो. खारवी आनी इतिहासांतले पवित्र सभेचे सगळे ओतमीक फुडारी वावराडी फामिलींतले उपजल्या. तर फ्रांसीस आमचो पापसाहेब, फिलीप नेरी आमचो बिस्नू साहेब, सगळे बिस्नू साहेब आनी पाद्री आपल्या गौणीक कार्याक वावराड्याची फावो ती निगा घेवन तांचे जिविताचे हक सुरक्षीत सांबाळून वावरूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकाराक वावरड्यांच्या उदरगती पासून जायतीं बरीं पावलां मारूं म्हूण बापा लागीं मागुया. जायते आमचे भाव भयण गोरजे भायर आपलो वेळ एकारपणान सादतात आनी अशें देवाक आनी समाजाक अपमान करतात. तांची काळजां मना बदल म्हूण बापा लागीं मागुया. जायती आमची भाव भयणी आपल्या संवसारांतल्या जिवितान एकदम बरो वावर करून मरून गेल्या. तांकां सासणाची मजुरी दी म्हूण बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बापा, आमकां कितें बरें आनी गरजेचें तें आमी मागचे आदींच तूं जाणय. विस्वासान केली आमची मागणी तूं दोळ्यांतपणान मानून घे. पूण भोव करून तुजें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण आमचो व्हड हुस्को जावं दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. C23 page 30.
म्हज्या बाबा भयणू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पत्वेदार देवा बापाक मानत असलें जावं म्हूण म्हाका भोवत्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुबा वरवीं आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमोळ तुज्या मुखार चडोवन दी. ओतम्यार आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानान फावो ते परी वांटो घेवंक कोणबऱ्यान आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता तुजे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो विधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दोगांच्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो सारथी जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बळी जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या सतताच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दरबार निरंतरीत गायतात तुज्या मुखार. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोबेज क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशें कश्ट मरोंक सोंसुकवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका देख वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोबेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दीत वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोबेज घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास. नव्या आनी सासणीक गोराचे हें रगत. पातकांचे बोगसोडे मेळच्यात तुमचे पसत आनी समेज मनशा पसत ते मरोगतले. ह्या म्हज्या उगडासाक करा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडून तेची कास तुका समोर येता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोगिरी देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमास समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बाराबोर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो गर्वाचो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयण्याची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टिगोतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे पुरजोडीत मुखामळ पडून फावो
फावो कोर आमा समेस्ताची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माय संगाती तिच्या पती भाग्यवान जुझे भाग्यवान दोमृदूत भाग्यवान सेबास्त्यांव आनी सोर मुखाली तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांच्या सांगातार तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक Amen. आमच्या सरोदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन गीत घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो एकराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां पगोस आनी आमकां तालीम पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोर्बेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत समजकाय आमकां दी सर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशाक अंतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या पदार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे घोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक स्वयमाची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे संस्काराचे पाप काढलेले आमची काबूल करून देवाचे संस्काराचे पाप काढलेले आमची काबूल करून देवाचे संस्काराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्या ती सगळ शुभानी क्रिस्त जाल्यार लेगीत गावया D28 page 62 मोगाला जेजू तूं भोव पवीत संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां
सगळ्या वस्तूंवर हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओत्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्काराक घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत घे. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण समजून हांव तुका वेगयतां आनी आख्खीच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदीच बेगीन जावन म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बाबा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायल्ल्या सोग्याक तूं ओगोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक लय करताय. आमी आतां घेतलेल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओत्म्याची गोठाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुडाचो फोळ आमच्या जिवितांत सोडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोबेज बोल तुमचे सोबे आसूं. सोर पद्मेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. भाग्यवान सेबास्त्यान रक्त साक्षी आमचे पासत विनंती कर. सर्वेस्वर आमच्या देवा, भाग्यवान सेबास्त्यान तुज्या रक्त साक्षात बें धरिनासतना आपलो बाबाक परगोड केलो आनी तो दोगल्यांक सांपडलेल्या आपल्या भावा भयण्यांक बाबार्थांत थीर रावून धीर दिलो. ही पडतली देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समोरता आसतना खऱ्या बाबार्थांत थीर रावून आनी मनशाची आत्म्याय परस तुजी वात्म्याय पाडून तुजी बलादीक कृपा आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं.